तो 3 दिसाचो वर्कशॉप जालो राजा राम मोहन रॉय कोलकाता सेंट्रल लायब्ररीन. तो कितें सांगचे दिसता तुमकां? गोवा स्टेट सेंट्रल लायब्ररी आणि राजा राम मोहन राय लायब्ररी फाउंडेशन कलकत्ता हांच्यांनी कंबायन 3 दिसाचो वर्कशॉप गोंयच्या लायब्ररीयां खातीर हांगा आमच्या ह्या गोवा स्टेट सेंट्रल लायब्ररीन घेतलेलो आसा. हातून गोंयच्या सगळ्या हायर सेकंडरी आणि हायस्कुलांचे जे लायब्ररीयन आसात ते पार्टिसिपंट जाल्ले आसात. 250 सगळे लायब्ररीयन येयल्ले आसात. बेजिकली टॉपीक आसलो की इनोवेटीव एक्टिविटीज, इनोवेटीव स्टेप्स इन द फील्ड ऑफ लायब्ररी सायन्स, जेणे करून ह्या लायब्ररी फिल्डान नवे कितें एक्टिविटीज जावं शकतात, फंक्शन जावं शकतात, प्रोग्राम जावं शकतात. तितून नवे आमी साहित्याचो किंवा नव्या इन्फ्रास्ट्रक्चराची हेल्प घेवन रिडींग कल्चर जे आसा भुरग्यां मदीं आता दिसान दीस वाचन, पुस्तक वाचन जे कमी जायत चल्लें आसा तांचे मदीं आमी गोडी निर्माण कशें करूं शकता, ताचे खातीर आमी कशे प्रयत्न करूं शकता, ताचे खातीर हे वर्कशॉप आसा. आनी बेजिकली लायब्ररीयन आर द पर्सन्स ऑर द प्रोफेशनल हू आर सपोज टू प्रोवायड रायट इन्फॉर्मेशन टू द रायट युजर एट द रायट टायम. हे करतना आमी लेटेस्ट टेक्नॉलॉजीची मदत कशी घेवं शकता आणि बेजिकली जे दिसान दीस भुरगे वाचना पासून पयस चल्ल्यात तांकां परतून एकदा वाचना कडेन आवड तांची निर्माण करच्या खातीर वाचन गोंयचें वाडोवपा खातीर आमी कशे प्रयत्न करूं शकता. लायब्ररीयनी जर काम केलें ह्या आपापल्या लायब्ररीन जाल्यार गोंयांत एक स्ट्रॉंग बेस तयार जावं शकता. त्या स्कुलांतलो त्या हायर सेकंडरीचो भुरगो वाचना कडेन आवड निर्माण जावन वाचना कडेन येवं शकता. ताचे खातीर आमी कितें करूं शकता हें सगळें आमी लायब्ररीयनांक सांगलेलें आसा. 3 दीस हांगा बरे एक्सपर्ट येयल्ले आसात. कलकत्ताच्यान येयल्यात, मुंबयच्यान येयल्यात, सांगलीच्यान येयल्यात, वेगवेगळ्या जाग्यार वचून तांच्यांनी येवन आमी कशा प्रकारे लायब्ररीयन जे आसा बेजिकली आमी लायब्ररीची पुस्तकां चडांत चड भुरग्यां पर्यंत कशी पावतली. इंटरनेटचे जर ते आधार घेतात जाल्यार इंटरनेटाचेर सुद्दां खंयचें बरोबर इन्फॉर्मेशन, खंयचें रॉंग इन्फॉर्मेशन ते कशें आमी तांकां पटोवन दितले हें सगळें आमी आमच्या लायब्ररीयनांक पटोवन दिल्लें आसा. कित्याक इंटरनेटाचेर कितेंय आयज भुरग्यांक एसायनमेंट दिया, प्रोजेक्ट दिया, कितेंय दिल्यार इन्स्टंटली ते इंटरनेटाचेर वतात. इंटरनेटा वयलें जें कितें तांकां टायप करून मेळटा तें खरें समजतात आनी ते बरयतात. पूण आज तशी परिस्थिती ना. इंटरनेटाचेर सुद्दां कितलेशेच इन्फॉर्मेशन चुकीचें कोणें तरी ऑलरेडी अपलोड केल्लें आसा. कितलेशेच जाणांनी कितलेशेच अपलोडेड रॉंग इन्फॉर्मेशन आसा ते तांकां आमी लक्षांत हाडून दिवंक कशें शकता हें सगळें आमी आमच्या लायब्ररीयनांक सांगलेलें आसा. आनी अपेक्षा आसा की हे जे लायब्ररीयन गोवा भरांतल्यान येयल्ले आसा, पूर्ण सगळ्या तालुक्यांतल्यान येयल्ले आसा, ते आपापल्या जाग्याचेर वचून आपापल्या स्कुलांनी, हायर सेकंडरीनी वचून हें इम्प्लिमेंट करतले. थोड्या प्रमाणान काय जायना, इम्प्लिमेंट सुरवात जातली आनी खरे जे आमचे भुरगे आसात तांकां वाचना कडेन परत एकदा बॅक टू ट्रॅक हाडपाचो जो आमचो प्रयत्न आसा, सेंट्रल लायब्ररी सतत धडपडटा, प्रयत्न करता, तितून तांचोय लाभ जातलो, भुरग्यांचोय लाभ जातलो, पॅरंटांकूय अवेरनेस जातले की हय बाबा लायब्ररीन वाचल्या शिवाय पर्याय ना. इंटरनेटाचेर मेळ्ळें सुद्दां म्हायती जाल्यार ती कन्फर्म बरोबर आहा की चूक आहा ती लायब्ररीयनांक विचारून किंवा लायब्ररीन वचून गेल्या शिवाय कन्फर्म जावचें ना. म्हणून लायब्ररीची मदत घेवपाची, लायब्ररीयनाची मदत घेवपाची आनी गोंयची वाचन संस्कृती वृद्धींगत जावची म्हणून आमचो हो प्रयत्न आसा. सो ह्या वर्कशॉपांतल्यान जे सजेशन तुमकां मेळ्ळा लायब्ररीयन कडल्यान ताका तुमी इन्क्लूड करतले? हय, जितले आमचे सगळे लायब्ररीयन सहभागी जाल्ले आसा ते खरेंच खूश आसात की अशा प्रकारचे इन सर्वीस ट्रेनिंग गरज आसा. नाजाल्यार आमी केन्ना तरी 20 वर्सां पयलीं शिकलेले आसता, सिलेबसान कितें आहा तें पळयल्लें आसता आनी आज टॅक्नॉलॉजी खूब फरक जाल्लो आसा. त्या भायर लेटेस्ट टॅक्नॉलॉजीचे इन सर्वीस अशी जी ट्रेनिंग आसात, वर्कशॉप आसा, ही गरज आसा, ही सगळ्यांनी पटलेली आसा. त्यामुळे तांचें म्हणणें आसा की अशा प्रकारचे वर्कशॉप सगळ्या लायब्ररींचें म्हणणें आसा, सेमिनार्स म्हणा, ट्रेनिंग म्हणा, सातत्यान जावची, जेणे करून लेटेस्ट जे टॅक्नॉलॉजी आसा ते आमकां कळटले, जेणे करून आमी भुरग्यां पर्यंत ते पावयतले अशें सगळ्यांचें म्हणणें आसा. आनी सेंट्रल लायब्ररी आनी बाकीचे एज्युकेशन डिपार्टमेंट म्हणा तांचे पर्यंत सुद्दां तांचे डायरेक्टर, चीफ गेस्ट म्हणून आसात, एज्युकेशन डायरेक्टर, तांचे पर्यंत विचार पावयतले आनी जेणे करून अशा प्रकारचे जे साहित्य आसा, आपले ट्रेनिंग वर्कशॉप आसा ते लायब्ररीनांक सुद्दां बाकीच्या कॅटेगरीच्या टिचरांक म्हणा, सब्जेक्ट टिचरांक जाता, लायब्ररीनाकूय सातत्यान जावचें म्हणून आमचे प्रयत्न आसता. तर आनीक म्हणल्यार आयचे स्टुडंट डिजिटल डिस्ट्रॅक्शन खूब डिस्ट्रॅक्ट जाता आनी रिडींग हॅबीट मातशी कमी जायता, तेजेर तुमचें म्हणणें कितें? खरें आसा तें जगभर तशी स्थिती आसा की सगळ्यांच्या भुरग्यांच्या सुद्दां हातीन आतां मोबायल पावल्लो असल्यामुळे तांकां सगळें डिजिटल मेळटा, ते इंटरनेटाचेर ऑनलायन मेळटा. म्हणून त्याचे पासून खूब चुकीची म्हायती तांचे तकलेन वचूं शकता, रॉंग इन्फॉर्मेशन वचूं शकता, भरपूर आमिशां आसता, चुकूं शकता वाट ते. ताचे पासून सावध करपाचें आनी रायट इन्फॉर्मेशन रायट टायमार तेन्ना पावोवपाक लायब्ररीयनच किंवा लायब्ररी मदत करूं शकता हें आमी पटोवपाचो प्रयत्न केल्लो आसा. तर तुमच्या सायडीच्यान रिडींग हॅबिटाचेर कितें मॅसेज स्टुडंटांक जावन आसतलो? सगळ्यांनी वाचन करचें आनी ऑथेंटीक गॅरंटीड जर तुमकां वाचन करपाक जाल्यार लायब्ररीची मदत घेवची, लायब्ररीयनाची मदत घेवची, इतलेंच म्हाका सगळ्यांक सांगपाचें आसा. तर तुमचें नांव आनी डेजिग्नेशन? हांव डॉक्टर सुशांत दत्ताराम तांडेल, सेंट्रल लायब्ररीचो क्युरेटर. थँक्यू सर. ओके.